सर आयज झेडपीचे इलेक्शन आयज वोटींग डे. वॉट वूड यू लायक टू शेअर युअर पॉयंट ऑफ व्यू ऑन दिस इलेक्शन? First of all, I must tell you that I cast my vote. And just like I have voted for a change, I am hopeful की सगळ्या लोकांनी अशेंच एक बदल हाडून दुसऱ्या पक्षाक आमी सगळे काँग्रेसमॅन आनी म्हाका खात्री आसा की हांगा फक्त काँग्रेस पक्ष येवन कितें तरी ह्या गांवांत ह्या आमच्या राज्यात एक बदल हाडूंक शकता. कितें चलना तें बरें चलूंक ना. डेली कितें ना कितें कारस्थाना पेपरार येत आसा. जावं अडफोड्या जो क्लब जोडून गेलो आनी आमचे 25 लोक तितून जोडून गेले. तशेंच शिरगांव जात्रेक 7 लोक मरून गेले. गव्हर्मेंटाची कांयच कारवाई कांयच जायना. रिपोर्ट म्हण करतात, इन्क्वायरी म्हण करतात आनी फायलीन घालतात. ताजेर लोकांक पळय इलाज कांयच मेळूंक ना आनी 1,50,000 दिवन लोकांक हे पळय लोक मरून गेले. तेंचे फॅमिलीक इतलो लॉस आनी इतली हानी जाल्या की म्हाका दिसता गव्हर्मेंट हे भरून काडूंक केन्नाच शकना. दुसरें हे झेडपी इलेक्शन आतां आसा आनी जावं की हे विशय झेडपीच्या कामान येना, पूण म्हाका दिसता एक मत लोकांचें अशें जालां की ह्या झेडपी इलेक्शनाक लोकांक ह्या सरकाराक बुद्ध शिकोवपाक जाय. ह्या सरकाराचेर निशेध करून दुसरे सरकार दुसरे झेडपी घडोवपाक म्हाका दिसता लोकांची एक इच्छा आसा आनी आमकांय ही अपेक्षा आमी बाळगितात. कितें दिसता कशा तरेन लोकांची कॅम्पेनिंग चालू आशिल्ली? बरे तरेन कॅम्पेनिंग कितें दिसता बदल जालां जातलो? आयज पासून इलेक्शन आमकां दिसता ते प्रमाणे बरें वोटींग जालां, मतदान जालां आनी अशें दिसून येता की जरूर बदल येतलोच. आनी म्हाका दिसता ही आशा बाळगून हांव रावतां की लोकांक, कित्याक लोक आतां सद्या सारके चाळून पडलेले आसा. जॉब स्कॅम, जॉब सेल, कितें कांयच इलाज ना. आनी फार्मरांक ते म्हणटात आमी हेल्प करता, मदत करता. कसली मदत? आमचे गिरवडे फार्मर्स पळय आसा, प्रत्येक फावटी हांगा बुडटात शेतांनी माती उडयल्या, सरकारानच उडयल्या. काम आमी बंद करून फार्मरांक घेवन आमी काम बंद केलां. पूण सरकारान कितें मदत केल्या ते फार्मराची आमकां सांगचें.